आयज आमचो युनियन घडल्यार 50 वर्सां जातात आनी हे आमी थोड्या दिसांनी सेलिब्रेट करचे आसा। तेजे पयले आमचे प्रेसिडेंटीची बर्थडे येयली म्हणून आमी ताका फेलिसिट करपाक आनी हे 50 वर्सां भितर आमी कसलें झूज मांडलें आनी कितलें आमकां ह्या झुजांत येस मेळ्ळें तें आमी आयज सांगूंक सोदतात सगळे लोकांक। जेन्ना हें झूज कोमेस जाल्लें बोटयो देगेकेन सगल्यो आमचे रांपोणकार मारपाचें तें नुस्तें काबार करतात न्हू हें झूज कोमेस जाल्लें 1974 वर्साक। हें झूज आमी झुजले आनी 1981 वर्साक हो आमी सुप्रीम कोर्टाक आमी केस घाल्ली तेन्ना आमकां हे 5 किलोमीटर हो कायदो सुप्रीम कोर्टान पास करून दिलो आनी हो कायदो आसा म्हूण आमी आतां आमची मिनी पर्सिंग 5 दीस आमकां भायर वचपाक आमी गव्हर्मेंटाक डिमांड करतात। कित्याक हे बोटी येयले म्हणटूर सगळें नुस्तें काबार जाता आनी आमकां तितले धंदो फायदो मेळो ना म्हूण। तेच भाशेन आयज आमचें हें झूज आमचे नुस्तेकारांचें दर्याचें तेच भाशेन गोंयचें आनीक आमी गांवचोय आमी सांबाळ करून येयल्ले आसात। पयले सुवातेर सात्र्यांत एक फिशींग जेटी येवची आसली आनी जरी तर ती जेटी येयल्ली जाल्यार बोटकार ओरोसभर हिंगा नुस्तें मारता आसले ते आमी आडायली। आमी हिंगा ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहाय म्हूण। ताजे उपरांत जुवारी आग्रो केमिकल ही कंपनी हिंगा डोक हाडूंक सोदताली तेजेरूय आमी झूज मांडले आनी तीवूय येयना जावपाक आमी तें स्क्रॅप केलें। तेच भाशेन हिंगा एक शिप ब्रेकिंग वर्ल्ड स्क्रॅप यार्ड येवचें आसलें आनी जरी तर तें स्क्रॅप यार्ड हिंगा येयल्लें जाल्यार हिंगा वेलसांवात न्हू पूण आख्खो कोस्ट बेतूल पासून हो सगलो बोटींनी व्हडले व्हडले स्टिमर येवन थिंगा स्क्रॅप कोन्न ब्रेक कोन्न सगलो आख्खो दर्योच एक लोकांचे कुडक्याचो जाता आसलो आनी थिंगा फिशींग वो कितेंच आमकां करूंक मेळचें नासलें। तेच भाशेन फोंडे एक केमिकल फॅक्टरी नायलॉन 6.6 म्हूण येवची आसली तेजेवरूय आमी त्या झुजपाक आमचो गोंयच्या रांपोणकारांचो एकवटान सपोर्ट केलो आनी तिवूय भायर पडली 1995 वर्साक। तेच भाशेन कारंजाली वॉटर स्पोर्ट्स जातलो तेन्ना आख्खो गोंयचे गोवन सुमार 7,000 सायन्यो हाडून हो वॉटर स्पोर्ट्स आमी बंद केलो। तेच भाशेन मेथा स्ट्रीप एक कंपनी येवची आसली आनी तितून एक प्रोसेस आसलो मेल्टिंग प्रोसेस तो सगलो वायर हाडटा तो मेल्ट करून तो तितूंतलो कॉपर आहा तें काडून थिंगा व्हडले कॉपराच्यो प्लेटी करच्यो आसल्यो आनी हो मेल्टिंग प्रोसेस ताचो धुंवरान सगळे मनशांचे लांगसांत वचोन सगळे मनशांक कॅन्सराचें दुयेंस जावपाचें। मातांनी जेन्ना हे खबर आयकली तेन्ना इनडेफिनेट पणजे हंगर स्ट्रायक बसलो तेन्ना मातांनी सदांच आग्नेल बाबाक हिरो म्हणटालो। हिरो म्हणजे कितें मातांनी चड जाणार
आणि तो एक जाणवायचो मनीस. तेच भाशेन तेजी बायल ती एक हिरोईन कशी हांव आज म्हणटा. कित्याक जेन्ना ही मेहता स्ट्रीपेचे हांगा स्ट्रायक चलताले, सगळे रस्ते बंद जाल्ले, तेन्ना रातोरात दर्यांतल्यान ती बायल आमच्या बारा येवन आमी सारखे पणजे जेटीर गेल्ले. काळजीदार उमेदीवन ती बायल जावन आसता. कित्याक तेक हांव हिरोईन म्हणटा आनी तेका म्हाका न्ही सदांच हिरो म्हणटालो. कित्याक तेकाय जाणवाय जायती आसली, त्या पासत हिरो म्हणटालो. असली कामां तियेन केल्ली काळजीदारपणान. तेच भाशेन SEZ सेज स्पेशल इकॉनॉमिक झोन ही 15 SEZ आमच्या गोंया भितर येवची आसली. ती 15 SEZ म्हणजे आनी तातूंत काम करपाक दुसरे स्टेजीचो सुमार 6,000 लोक येवचो आसलो. 6 लाख लोक येवचो आसलो. आनी तांची फामील म्हणजे एक डबल जोडल्यार 12 लाख. आनी तेन्ना गोंया फकत 12 लाख लोक आसलो. ते 12 लाख आनी हे 12 लाख लोक म्हणल्यार गोंया सारको क्राउड जावपाचो. एका आख्खे गोंयचो फिशरमॅनान चड सपोर्ट करून जेन्ना उलो मारता तेन्ना एक गांवचे 8-10 बसो हाडून हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाक सगळे मुखार सरून आमी रांपोणकारूय पूण